सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। त्यावेळी 11 जणांक दिश्टी पडून जेजू म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नांक सुवार्ता परगट करा। जो कोण सत्मानी ना ताचेर कॅस्टीचे फर्मान पडतले। सत्मानतेल्यांक उबारून घेतलो, थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली, पूण ते 11 जण बायसन वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले आनी सोमी तांच्या संगता वावुरलो। प्रेज द लॉर्ड, उबार प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। आज तुमच्या संगता आसूंक ह्या संभ्रमांत आनी बलिदानांत वांटो घेवंक, तुमच्या खातीर मागोंक आनी तुमच्या संगता मागोंक व्हरतो संतोश व्हरतो अभिमान। हांगासर असल्या तुमकां समेस्तांक ह्या जुबलेवाचे शुभाशय आनी हजार हजार उल्लास। कुंदापूर गंगोळी फिरगजो मालगडो फिरगजो आनीक ह्या फिरगजांनी सुमार शतमानांतावन क्रिस्तांव जीव बाबत जिवाळ उरला। कन्नड कुद्रो या गंगोळी फिरगजेक फिरगजेचो वांटो जावन हांगासरी तोच बाबत बाबतचे बी ओंपलेले वाडले आनी क्रिस्तांव बाबतांत आमची कुटुंबां चडली आनी जायते जाणांक देवा पोवणी लाभली आनी थोडे जण थोडे धर्मसंग संस्थांत आसून आंतरराष्ट्रीय मट्टाक सयत कन्नड कुद्रूचे जण सेवा दिवंक पावले। ह्या तांच्या सेवे खातीर तांच्या बाबत्या खातीर आमच्या बाबत्य कुटुंबा खातीर धन्यवाद देवाक आमी अर्घां दिता आनी तुमकां शाबासकी पाठयता। तुमी विचारूंक पुरो हो बेळ्ळारीचो बिस्प आया कन्नड कुद्राक कितें आयलो गे म्हणून, कन्नड नाडून कन्नड कुद्राक आयलो गे म्हूण तुमी विचारूंक पुरो। हांव आयलो पयलें कारण उडपेच्या धर्माध्यक्षा विशयंत आमकां असो मोग आनी अभिमान पाचारूंक ताणें घरची गवळी सेवा मानून अभिमानान देवाक अर्घां दिवंक। दुसऱ्यान कन्नड कुद्रूक आनी बळ्ळारीच्या दोन कुद्रांक लक्षलो संबंद आसा। ते मुडाडू कुद्रू आनीक पांडेश्वर कुद्रू म्हण आसा। ह्या कन्नड कुद्रूक वयल्यान असं संको नातल्यारी सकयल्यान आसा म्हण दिसता कनेक्शन आनी हांगाचे कुटुंबांक तेंच्या कुटुंबांक लक्षलो संबंद आसा आनी म्हाका तोड्या मट्टाक बारकुरच्या फुरगेजेचो लक्षलो संबंद आसा। ह्या संदर्भार हांगा येवंक ह्या जुबलेवांत वांटेली जावंक अभिमान। किर्तन 115 म्हणटा पयलें पयलेच ओळ म्हणटा पयलेच वर्स म्हणटा आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय भगा तुज्या नांवाक जावं महिमा कित्याक तुजो मोग आनी विश्वास शाश्वत म्हणून। आमकां न्हय देवाक अर्घां जावं ताका महिमा लाभोवं कित्याक ताजो मोग आनी ताचे विश्वासीपण शाश्वत आसा आनी तेंच आज संभ्रम करता हांव। मगाच्यान देव मंदीर आपण आसल्यांत आनी नवे आसल्यांत थंय धावन आमची चरित्र आरंभ जायना। पोरण्यासल्यांत देवाचो लोक इजिप्तच्या गुलामपणांत आसल्या वेळार देवान तांकां 10 अद्भुतां करून अजापां करून ताणें तंबडो दर्यो उतरयलो आनी उतरल्या त्या लोकांक
गुलामगिरीन आसल्याक सुटका दी जोडिल्ल्या त्या लोकांक देवाने 10 उपदेश दिले आणि मुखार वचूंक वाट दाखयली. त्या लोकां कडेन देवान सल्लो केलो आणि उपरांत दे त्या लोकांक बसयल्ल्या गांवांत पावल्या. उपरांत थोड्या शतमाना नंतर तांकां देवान मंदीर दिले. आणि सलमाव राय आमी रायांच्या पुस्तकांत पहिल्या पुस्तकांत 8व्या अध्यायान पळयता. हांव सलमान रायान अद्भुत तरान मजबूत देव मंदीर बांदले आनीक ते सुरंगार आयले आणि देवाची आर्क पेट ही त्या मंदिरा भितर हाडटना लोक सकट रोमांचक जालो. ते पळोवन संतोष पावलो आनीक ती आर्क पेट भितर रेगुलीस सगळे देवाचे मंदीर देवाच्या परजळान भरले. द स्प्लेंडर म्हणटा आम्ही, शेकीना स्प्लेंडर ऑफ द लॉर्ड, देवाचे ती तो परजळ त्या देव मंदिरांत भरलो. नव्या सल्ल्यांत आम्ही पळयता त्याच प्रकार बाळक जेजूक सालुकान बरयल्ल्या सुवार्थ्यांत 2 अध्याय बाळक जेजूक देव मंदिरांत हाडिल्ल्यांच देव मंदीर देवाच्या परजळान भरलें. आणि थंयसर असलो सिमाव आणि अन्ना ताणें ती उद्घारली. कळकंत असल्यांक उजवाड लाभलो आनीक सडवण आमकां प्रकासलो म्हण सांगून तो म्हणटा. जेजू क्रिस्तान देवळां बांदुनात, इगर्ज उबारुनात, पूण ताणें लोकांक बांदले, लोकांक वाट दाखयली, सडवणेची ताणें वाट दाखयली. आनीक मुखार सुरू मेळत आसतना पळयता हांव सुरविल्ल्या धर्मसभेंत पेद्रू पंतकोस्ताच्या दिसा लोकांक त्या देवळाच्या मुखार उद्देशून प्रसंग करता आसतना तांकां ताणें उद्देशून उलयलो तो. आनी त्या वेळाचेर सुमार 3000 चड जाणांनी ताचे कडेन विचारलें तर आमी आतां कितें करी जाय. आनी तवळ पेद्रून तांकां सांगलें, तुमचें पाताक रडा, जिणी बदला, पवित्र स्नान घेया आनी पवित्र आत्म्याक स्विकार करा. पाताक रडा, जिणी बदला, पवित्र स्नान घेया आनी पवित्र आत्म्याक तुमी स्विकार करा. आनी तशें केल्ल्या तो केल्लो लोक देवाचो लोक जावन वाडोवन आयलो. आनी त्या लोकांक जेजू क्रिस्तान नवो उपदेश दिलो, हांवें तुमची सेवा केली, हांवें तुमचे पांय दिले, हांवें तुमचो मोग केलो, हांवें तुमचे कडेन त्याग केलो, तशें तुमी करा, मोग करा, सेवा करा, भक्षणें दिया आनी सहकारान तुमी जियेया. हे तुमकां पळयल्लो लोक तुमी म्हजे शिस्त म्हूण वळखतले. ही जावन आसा धर्मसभा. ही धर्मसभा तुमी आनी हांवें ह्या विगारांनी आनी बिस्पांनी स्थापन केल्ली न्ही. ही धर्मसभा सुमेन जेजू क्रिस्तानांच स्थापीत केल्ली. मातेवान बरयल्ल्या सुवार्थ्यांत 16व्या अध्यायांत 18व्या ओळींत आमी पळयता जेजून पेद्रूक सांगलें, सिमाव तूं आनी मुखार पेद्रू पेत्रूस पेद्रू आनीक तूं खडप, ह्या खडपाचेर म्हजी पवी सभा हांव बांदतलो आनी हेम कोणाच्यो सत्यो ताजे विरोध केदेंगच जैतेबन जावचें नात स्वस्थ तरान. आनी कितें तुमी बांदतल्यात गे तें बांदून आसतलें, कितें तुमी सोडतल्यात गे तें सोडनासतलें. पुनर्जीवन जाल्लो क्रिस्त जुवन बरयल्ल्या सुवार्थ्यांत 20व्या अध्यायांत आमी पळयता जेजू तांकां प्रत्यक्ष जालो शिशांक आनी ताणें ताचेर तांचेर स्वास सोडलो. आनी उपरांत ताणें म्हळें, घेयात पवित्र आत्म्याक, कोणाची पात्रां तुमी भक्षतात तीं भक्षतालीं, कोणाची बाकी दवरतात बाकी उरतली. तर धर्मसभा स्थापन केली समयान, ताका सकत दिली समयान, आनी तस्स समीन जेजू क्रिस्त ताचे धर्मसभा उबारता आपोस्तलांचेर धर्मदूतांचेर. देखुनच एफेसांक बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावल 2 अध्यायांत 19 आनी 20 ओळींत म्हणटा, तुमी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आतां, पयले परकी जावन आशिल्ल्यात परदेशी जावन आतां देवाच्या कुटुंबाचे सांदे. आनी तुमकां पवी धर्मदूतांच्या आनी प्रवाद्यांच्या
बुनादीचेर बांदला म्हणून. कोणाचेर बांदला? प्रवादींच्या आणि धर्मदूतांच्या बुनादीचेर तुमकां बांदला. देखून सांत पेत्रो येसू विशय मुंदरसून तो म्हणटा, तुम्ही देवान विचून काढिल्ली राजकी आनीक रायाळ वर्ग आनीक तुमकां विसल्यात आपणाची जावन ह्या फुडा देवाचे वर्तीक कर्तृत्व गावाक सांगच्या खातीर कशें म्हूण आयच्या वांजेलान तुमी आयकले. देवान केल्ली वर्तीक कर्तृत्व लोकांक प्रसार करच्या खातीर देवान तुमकां नेमल्यात. आनी ही धर्मसभा आनी तस दुसऱ्या अध्यायांत पयलो पत्र पेद्रोचे दुसरो अध्याय पांचव्या वळीन तो म्हणटा, तुमी जिवाळ फातर आनी तुमकां उपयोग करन देव जेजूची कूड म्हणले जिवंत मंदीर उबारी जाय म्हणून. जिवंत मंदीर, जिवे मंदीर उबारी जाय आनी तें जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी जेजू ताचे मस्तक. ही जावन आसा धर्मसभा भावानो आनी भयणीनो. आनी ह्या धर्मसभेंत धर्मसभेक सांगता मेळच्या खातीर, सांगता आराधन करच्या खातीर, प्रार्थना करच्या खातीर देवाचें मंदीर. देवाक रावोंक बिडार नाका, देवाक रावोंक ही गरज नाका. आनी देवाक ह्या संवसारी जावं आनी खंय जावं ताका जागो जायचे म्हणून ना, कित्याक सकाळी ताचेंच. पण आमकां ताच्या लोकांक सांगता येवंक आराधन करूंक जागो जाय. देखून देवाचें मंदीर आनी त्या मंदिरांत आमी मेळटा देवाक आराधन करता. आनी ह्या देवाच्या लोकांक लोकां मदें विविध तरांची सेवा आसा आनी ती कोणे स्थापीत केल्या? जेजू क्रिस्तानच स्थापीत केल्या. एफएस गरां बरयल्या पत्रांत चवथ्या अध्यायांत इकराव्या वचनांत ह्या बोळींत सांत पावल म्हणटा, जेजू क्रिस्तान तांकां मणयारपण दिलें. पयलें धर्मदूत, दुसरें प्रवादी, तिसरें शिकोणदार आनीक सभेचे मुखेली म्हूण सांगून तो म्हणटा. कोणे? जेजू क्रिस्तान. तेंचे परत मुंदरसून सांत पावल म्हणटा कोरिंथ घरां बरयले पयलें पत्र 12वा अध्याय 19:27 वचनांत आवन तो म्हणटा, पवित्रात्म्यान दिल्यांत देणी. कोणे? पवित्रात्म्यान. कोणाक दिल्यांत? पयले म्हणटा तो धर्मदूतांक, दुसरें प्रवाद्यांक, तिसरें सुवर्तकारांक आनीक शिकोणदारांक, सभेच्या मुखेल्यांक, मागीर विविध भासांनी उलयतल्यांक आनी ताचें विवरण दितल्यांक. पळय आमची धर्मसभा देवाच्या मांडवळी प्रकार ताच्या आदेश प्रकार चलता. पूण एक आमी उडास दवरी जाय, सेवा विविध आसूंक पुरो पूण देवा मुखार आमी सगळां ताची भुरगीं. देव आमची टोपी पळयना, आमी खंयच्या तरांची कापडां नसल्या म्हणून पळयना, खंयच्या खंयच्या तरांचे आमी मेकअप. आमचो बाबार्थ, आमचें समर्पण आनीक देवा मुखार उबो आसचो धर्माध्यक्ष आनी पयस बसून आसलो भिकारी, ते दोगी देवा मुखार ताचे भुरगे, ताची भुरगीं. एकच गणत आनी एकाच सांतेपणाक देवान आमकां आपयल्यान, पूण त्या सांतेपणाक पावची वाट विविध तरांच्या मनयरपणा मकान. बाबानो आनी भयणीनो, ह्या आमी समजून घेवन आमच्या मंदिराचो जुबल्यो करून आमच्या धर्मसभेंत आमी वाडोवंक जाय. एका देश जंत तरणाटो याजक एका फिरगजेक धाकट्या फिरगजेक नेमक जालो. 2-3 वर्सांची सेवा दिल्ल्या वेळार त्या याजकान तेंची इगर्ज दुरुस्ती केली आनीक संभ्रमितरान जुबलो केलो. त्या नंतर गवळी बापान ह्या याजकाक आपयलो आनी विचारलें, याजक भाव पद्रबा तुका त्या फिरगजेन कशें जाता? बरें जाता सायबान हांव म्हणा लागलो. लोक सगळो कसो आसा? भारी उत्साह तरान आसात ते, दे आर व्हेरी एक्टीव, 100% एक्टीव म्हणटा हो.
100% ऍक्टिव्ह वैगे म्हणा लागलो साहेब साहेब ताका आणि तो वळतो म्हणटा कसे 100% ऍक्टिव्ह साहेबानो म्हज्या फरगजांत 50% लोक म्हज्या संगता वावरतात आनीक आमी इगर्ज नवीकरण केली आनी जुबलो केलो आनी उरल्ल्या 50% आसात पळय म्हाका केदाळा कशें धांवडावचे म्हणून ऍक्टिव्ह जाल्यात म्हणून म्हाका कशें धांवडावचे हांगातान म्हण सांगून ऍक्टिव्ह जाल्यात ही आमची धर्मसभा न्ही आमची धर्मसभा ह्या धर्मसभेक चार गूण जाय जाय खंयचे ते चार गूण पहिले सुवातेर विश्वासाची सभा विश्वासांची सभा दुसऱ्यान आराधन करची सभा खंयी एक पोटी न्ही हर एका आयतारा संगता मेळून धन्यान देवाक आराधन करची सभा आनी तिसऱ्यान सेवा दिवची सभा आमचो लोक आमची सिस्टरां आमचे याजक कोणा कोणा कोडकारांची एड्स आशिल्ल्यांची बुद्धिमान विकलचेतनाची आनीक अनाथांची सभा करतात खंयच्या खंयच्या तरांच्या लोकांची सभा करतात खंयच्या खंयच्या गांवांत वचून थंयसर लोकांची सभा देऊन तांकां शिक्षण दितात युवजनांची भुरग्यांक प्रेरण दितात ही सेवा धर्मसभेन करची आनी चवथ्यान स्वार्था प्रसार आनी ह्या सिनो येवच्या वर्साच्या सिनोद सभेक तयाराय करता आसतना आमकां पाप फ्रांसीस म्हणटा आमच्या सभेचे गूण जाय जाय कम्युनियन पार्टिसिपेशन अँड मिशन एक समुदाय मेतेरपण आनी आमचे मिसांव सांगता वे आमी पैण करचें सांगता पैण करचें आमच्या गवळ्या सांगता आमच्या याजका सांगता आमच्या मुखेले सांगता सांगता पैण करचें आनी याजकांनी आनी वडिलांनी लोकां सांगता सांगता पैण करचें हे आमच्या धर्मसभेचे गूण जाय जाय आज ह्या जुबल्यावर दिसा भयणीनो आनी भावनो आमकां समी देवाक समर्पण दिवया जुबलेव जावन आसा एक वेळ आमकां परत समर्पण करचो वेळ जावन आसा कशें समर्पण देवतरुणी पुस्तकांत 16व्या अध्यायान कितल्या पुरबायान सांगलां पयलें वाक्यस ये इज्रायला आयक सर्वेस्पर देव एकलोच देव सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान त्या सर्वेस्पराचो सर्वेस्परा आराधन कर ताचे वा उतर आयक आनीक तें तुज्या काळजांत कांतय तुज्या भुरग्या बाळांक शिकय आनी तें उतर तुज्या घरच्या दारवट्याचेर आनी नगराच्या महाद्वाराचेर कांतय म्हण म्हणटा म्हणजे तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तुका आनी तुज्या फिरगजेक तुका आनी तुज्या दियेसीजेक तुका आनी तुज्या सभेक देवाक समर्पण दी आनी तांकां विश्वासान वाडय ह्या जुबलेवाच्या दिसा ह्या कन्नड कुद्रच्या आनी गंगोळेच्या हर एका कुटुंबान तांकांच ह्या धन्य देवाक समर्पण दी जाय विश्वासान वाडा जाय आनीक देवाच्या सभेक मुखार ये जाय सभा बांदी जाय तवळ त्या सभेक अर्थ आसा तर भयणीनो आनी भावानो ह्या बऱ्या दिसा आमकां समी संपूर्ण तरान धन्य देवाक समर्पण दिवया ह्या जिवाळे धर्मसभेचे आमी वांटेले जावया आनी तितले मात्र न्ही जिवे फातर जावन दे जिजूची कूड जावन अशी जिवे मंदीर आमी उबारया आनी तें मंदीर कशें त्या देवळा भितर आमी सरंक धर घेवया आमची जिणी देवाक आनी आमकां समेस्तांक मेसोवन दी निमाणें हांवें आतां केल्ल्या बरी करीचें तुमी करता ते तकल्या पडा पळय मनांत सपण सपना म्हणा मनांत सपण सपण म्हणा मनांत सपण मनांत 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 सपण दोळ्यांत दया दोळ्यांत दया मनांत दया दोळ्यांत मुखा म्हळ्यार संतोश मुखा म्हळ्यार मनांत मनांत दोळ्यांत मुखा म्हळ्यार तोंडांत सत तोंडांत सत मनांत दोळ्यांत मुखा म्हळ्यार तोंडांत काळजांत मोग
काळजांत मोग मनांत दोळ्यांत मुखा मळार तोंडांत काळजांत आनी हाता पांयांनी सेवा. हाता पांयांनी सेवा मनांत दोळ्यांत मुखा मळार तोंडांत काळजांत हाता पांयांनी आनी जिणयेंत संबंद संबंद हे आमी करूंक पेचाडया. धनी देव ह्या कन्नड कुद्रेच्या सर कुटुंबांगणी लोकांक गंगोळी फिरगजेक आनी विगाराक आनी सिस्टरांक आनीक उडपी दिसीजेक राखोन दी सांबाळून दी उंचायक पावन दी. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड.